आयज बेल रिजेक्ट जाल्ली आसा. What you say? हांव म्हणटा की प्रत्येक आयज गोंयकार जिखलो. एक उलो मारलेलो हांवें, आयज गोंयकार जिखलो. हांव लास्ट कितले तरी 6 दीस हांव न्हिदून आशिल्लें आनी आयज हांव सुसेगाद न्हिदतलें. आनी म्हजे बरोबर म्हजे सबार गोंयकार, जावं ते भायर आसूं, फॉरेनात वा गोंयांत, आयज बरी सुसेगाद न्हिदतलीं. एक वर पयलें तुमी म्हाका सांगलें, बायट घेतली. हांवें तुमकां सांगलें, पासेंट पिड्यार जाल्लें आमचें, रातचें 9 जाल्लीं आनी कित्याक येना काय म्हूण जजमेंट. आनी समवेर हांवें अपील केलें लोकांक, बाबा तुमी तुमचे रोजरी म्हणा, प्रेयर्स करा. गोंयकारांक न्ही सांगलें. म्हाका दिसता खंय तरी देव पावलो आनी सेंट फ्रांसीस झेवियरान तें मिरेकल केलें. आयज पळयात तुमी कसो गडगडो जोगलांनी कसो पावस पडपाक लागलो तो. These are miracles. I had warned Velekar, don't play, don't play with Saint Francis Xavier म्हूण. He is a living saint, is a patron. At the same time, I would like to thank each and every Goan because you all reposed faith. एक कोणे तरी आवाज करपा आसलो. हेंचे सदांच चड जातालें, सदांच हे काडटाले आनी आमच्या पेट्रन आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराक सदांच तेका ताजे डेरोगेटरी स्टेटमेंट करताले. आमी एक फावटी ताका बक्षिलो, दुसरे फावटी बक्षले, but third time, third time म्हज्यान रावंक जावना. हांव नको म्हाका, I am totally his हें, तो म्हजो पेट्रन. सो हांवें कितें केलें, काडलें आनी लोकांक उलो मारलो. रायट पडूं ना, लेफ्ट पळोवना, कितें आसा ना, कित्याक म्हाका नाका हें कंटिन्यू जाल्लें. म्हाका नाका आशिल्लें गोंया मणिपूर जाल्लें. सो हांवें एक बायलेन उलो मारलो, हाजरांनी लोक येयलो. सगळे गोंयकार, हांव शॉर्ट शॉर्ट म्हणटा, सगळे गोंयकार सगळे आपले धर्म, जात, कास्ट सोडून, सगळे आपले आयडियोलॉजी, सगळे डिफरंट आयडियोलॉजी सोडून एक प्लेटराचेर येयले म्हज्या एक उल्याचेर. आनी शांतिकायेन तुमी केले आनी उलो मारलो. खंय तरी सरकाराचेरूय प्रेशर आयलो. आमी काल कॉल ऑफ केलो स्ट्रायक, कित्याक म्हाका जाय आशिल्लें बरे भाशेन काबार जाल्ले, पीस जाय आशिल्ली, युनिटी जाय म्हाका. म्हाका कम्युनल टेंशन नाका आशिल्लें म्हणून I had to call off because I got information that there are these people in the opposition only who were trying to plant some people in our groups to create communal tension among the police and our groups. So I called it off, but I had told that I'll be going to the court the next day. Intervention आसा, आमी वतली म्हणून तें उतर हांवें दवरलें. आनी आयज जजान पळय ऑर्डर दिल्या. सो गोंयकारांक मी सांगूं सोदता, हांवें म्हजें काम केलें आसा. आमचे सांत जो आसा सेंट फ्रांसीस झेवियर, ताका डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स मारून परतून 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 वेलिंगकर जे करतालो आनी ताका सदांच बीजेपी सपोर्ट करताली, आयज ज्युडिशरीन दाखयलें. I have faith in the judiciary, I always say. आनी एक वायट दिसता की सगळें सोडून काल म्हजेर, म्हज्या घरकाराचेर, साव्यो कुतिनोचेर आनी 500 लोकांचेर दी कंप्लेन घायल्या. This I condemn. FIR केल्ली आसा आमचेर. What we were doing? Because CM, you could not, your polices could not file an FIR based on the copies, complaints we had given. We had I had called people on the streets, people on the streets and to ask for our right. आमकां जस्टीस जाय म्हणून. जस्टीस आयज कोर्टान दिली, पूण तुवें आमकां न्ही केसी घातल्या. ते तुका तुका तुमकां तुका हांव सोडून दिता. हांवें सांगलेलें काल, वेलिंगकर, सांत फ्रांसीस झेवियरा कडेन खेळनाका. Is a very strong, miraculous, तो लिवींग सेंट म्हणून ताका खेळनाका. आनी आयज तुज्या बर्थडे दिसा पळय, नशीब पळय तुजें, आयज तुजें 76 बर्थडे दिसा thunder storm rains and good news for us and good gift for you for hurting the sentiments of not only particular religion but Goans. देव बरें करूं. Next what now? Next काय न्ही, it is a job of the home minister now. It is the job of Pramod Sawant. You are the home minister. You have failed otherwise also, but now since the judiciary has told that his bail stands cancelled and he has to be immediately arrested, so I'm expecting, please maintain law and order. Please see that there is no आमकां कसले तरी वायट कसले सर्कमस्टन्सीस, हांगा कसले तरी इन्सिडंट्स जाल्ले नाका गोंयांत. सारके स्ट्रिक्ट लाय. आनी थर्ड म्हणटा ते जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट कर, हाड आनी तेजें ट्रिटमेंटूय कर. अरेस्ट करता तेन्ना तेजे म्हाजे तकलेचें ट्रिटमेंटूय कर. आनी हें एक बरी गजाल जाल्या, कित्याक हेन्स फोर्थ कोणी खंयचे फॅनेटिक्स ग्रुप्स आसा, हे असले आउटफिट्स आसा who want to spread hatred among the community or different religions, तांकां आतां मातशें कडकडो येतलो, शिवज येतले की असले करनाकात म्हणून. हांव परतून सांगता, please stop that nonsense, start living in peace. We are गोंयकार. आमी सदांच मोगान रावल्यान, आमी सदांच युनिटीन रावल्या. आमी केन्नाच कोणाचेर, आमी सगळीं कॅथलीक जावं ती मुस्लीम चवथेक वतात आनी कोण ईदाक येतात, हिंदू भाव क्रिसमसाक वता. तो मोग दवरात, युनिटी दवरात. आनी जसले असले आसता पळय फॅनेटिक्स, फॅनेटिक्सान फॅनेटिक्सांक सांगता, हे मातशें स्प्रेड करपाचें सोडा. तुमचो टायम काबार. Stop spreading venom and poison among us Goans. We love Goa, we love each other. Let us live in peace and unity. Thank you.